गोंयच्या अल्पसंख्यांकांक दिल्ली आश्वासनां गोंय सरकार विसरलो सो दिसता। गोंयांत अल्पसंख्यांक आयोग नेमपाचें उतर बीजेपीन विधानसभेचे वेंचणुकेंत दिल्लें, मात अजून मेरेन आयोगाचो पत्तो ना। इतलेंच न्ही, बाकीच्या राज्यां भशेन गोंयांत अल्पसंख्यांक समाजाक वेगळी अर्थसंकल्पीत तरतूदय केल्ली ना। अल्पसंख्यांकां खातीर सरकाराच्यो वेगळ्यो येवजणय नात। पळयात रिपोर्ट। अल्पसंख्यांकां खातीर कायद्यान बंधनकारक आशिल्ल्यो गजाली करपाक गोंय सरकाराक अजून मेरेन तरी जमिल्लें ना। गोंयान अल्पसंख्यांक आयोग नेमपाचें उतर पर्रीकाराच्या फुडारपणा खाला बीजेपीन 2012 विधानसभा वेंचणुके वेळार जाहीरनाम्यान दिल्लें, पूण आयोगाचो अजून पत्तो ना। आतां पळयात देशांतल्या खंयच्या राज्यांनी अल्पसंख्यांक आयोग आसा तो। आंध्र प्रदेश, आसाम, बिहार, छत्तीसगड, दिल्ली, झारखंड, कर्नाटक, मध्य प्रदेश, उत्तराखंड, पंजाब, राजस्थान, उत्तर प्रदेश, मणिपूर, पश्चिम बंगाल, महाराष्ट्र, केरळ आणि तमिळनाडू या राज्यांनी अल्पसंख्यांक आयोग आसात। प्रुडंटान मायनॉरिटी आयोगाचेर मुख्यमंत्री लक्ष्मीकांत पार्सेकाराक विचारले। ह्या प्रकरणात लक्ष घालता आनी कितें करपाक जाय ते करता इतलेच तो उलयलो। प्रकरण पक्षाच्या फुडाऱ्याकडेन व्हरतलो म्हूण कळंगूटचो आमदार मायकल लोबो उलयलो। A promise which was given in the manifesto of Bharatiya Janata Party, and it was also in the budget speech, in the first budget speech, or also in 2014 budget. So I think in the next 3 or 4 months, or within the next 6 months, they should come. In our MLA's meeting, I will talk about this with the Honorable Chief Minister. गोंयान अल्पसंख्यांक आयोग नेमपाची प्रक्रिया चल्ल्या म्हूण प्रदेश बीजेपीचो मायनॉरिटीचो अध्यक्ष सय्यद मोहम्मद हनीफ म्हणटा, पूण आयोग केन्ना नेमतले ते ताका खबर ना। दुसरे वटेन बीजेपीचो सचिव शेख जिनाक हो विशय कितें तोच सारको खबर ना। बीजेपीन अल्पसंख्यांक आयोग नेमपाचें उतर खंय केन्नाच दिवंक ना। काँग्रेस तशें मागताली म्हूण तो उलयता, पूण बीजेपीच्या जाहीरनाम्यान मायनॉरिटी आयोग नेमपाचें उतर लेखी आसा। भारतीय जनता पार्टी बीजेपी सरकार, we are not promised any minority commissioner, minority finance development commission. We are not promised. Congress demanding. I am asking Congress. The last 5 years, Congress government ruling. Why not done that minority commissioner, minority finance development? कर्नाटक, तेलंगण, पश्चिम बंगाल, आंध्र प्रदेश सारकिल्या राज्यांनी अल्पसंख्यांकाच्या कल्याणा खातीर अर्थसंकल्पान खासा तरतूद दवरल्या। पळयात खंयच्या राज्यांनी अल्पसंख्यांका खातीर कशे पयशे दवरल्यात ते। कर्नाटकान 1000 कोटींची तरतूद केल्या, तेलंगणात 1105 कोटी, पश्चिम बंगालात 2033 कोटी, आंध्र प्रदेशात 400 कोटी, राजस्थानात 60 लाख, महाराष्ट्रात 400 कोटी, आसामात 650 कोटी आणि बिहारात 750 कोटींची तरतूद दवरल्या। उत्तराखंडान आपल्या राज्यातल्या अल्पसंख्यांकांक वेगवेगळ्यो समाज कल्याण योजनो दिल्यात। बाकीच्या जायत्या राज्यांनी अर्थसंकल्पान समाज कल्याण योजनो केल्यात। वेगवेगळ्या राज्यातल्यो अल्पसंख्यांका खातीर समाज कल्याण योजनो पळयात। ख्रिश्चन उदरगत योजने खाला चर्ची बांदपाक, दुरुस्ती करपाक उदरगतीक निधी, कम्युनिटी हॉलाचे बांदकाम, अनाथाश्रम आणि वृद्धाश्रम बांदपाक निधी, अल्पसंख्यांका खातीर बाकीच्यो योजण्यो, शादी महल बांदपाक अर्थीक आधार, अल्पसंख्यांक विद्यार्थ्यांक खातीर हॉस्टेल, वक्फ मालमत्तेचेर राखणेक निधी, हज हावजाचे बांदकाम, शिक्षणीक स्कॉलरशीप। मायनॉरिटी खातीर बाकीच्या राज्यांतल्यो ह्यो सगळ्यो सुविधा आनी येवजण्यो पळयल्यार गोंयान त्या तुळेन कांयच ना। गोंयान बीजेपी सरकाराक 3 वर्सां जालीं, पूण गोंयान मायनॉरिटी आयोग नेमपाच्या दिशेन सरकारान व्हडलेशें कितें केल्लें दिसना। होय बी एक यू टर्न काय कितें? ब्युरो वांगडा प्रुडंटा खातीर नवाज शेख। बांबोळे कुजिरा शिक्षण संकुलांत अंदुसावन धेंपे आनी हेडगेवार ही 2 स्कुलां व्हरपाचें जवळ जवळ निश्चित जालां। बिल्डिंगाचें काम पुराय जावंक ना, संकुलांत रस्ते, लायटी, भुरग्यांचे सुरक्षे सारकेल्यो गजाली जाग्यार पडूना म्हूण मिडियांत खबरो येताल्यो। धेंपे हायर सेकंडरीचे कांय पालक आवाज काडटाले। ब्रेस्तारा शिक्षण संचालकान थंय वचून इन्स्पेक्शन केलें। स्कुलांचे मॅनेजमेंट म्हणटात काम जाय तशें चल्लां। शिक्षण संचालक जुनाचे 18 तारखेर आनीक एक इन्स्पेक्शन करून निमणो निर्णय घेतलो। बांबोळे कुजिरा वाठारांतल्या शिक्षण संकुलांत पणजेची 5 स्कुलां वतलीं। पयल्या पावण्यार हेडगेवार आनी धेंपे स्कूल व्हरपाचे आसात, ती बी ह्याच जुनान। दोनूय स्कुलांच्या बिल्डिंगेचे रस्ते लायटीची कामां पुराय जावंक ना म्हूण धेंपेच्या भुरग्यांचे कांय पालक आवाज काडटाले।
ते पाठभुंयेर शिक्षण संचालक आनी धेंपे हेडगेवारच्या मॅनेजमेंटान इन्स्पेक्शनान परिस्थितीचो अदमास घेतलो. They are going to make another visit on 18th. And I'm telling you that whatever comes in papers and all those are not the real facts. Those people who say that it is not ready and all that, they should come here and visit the site on 20th. As far as our internal roads are concerned, they will be commissioned by 18th. As far as external road is concerned, JSIDC official told us that by 12th they will be able to complete. हेडगेवाराचो मॅनेजमेंट म्हणटा काम जाय तशें चल्लां, हुस्को करपाची गरज ना. जुनाचे दुसरे सप्तक म्हणल्यार सगळ्यो गजाली जाग्यार पडटल्यो. हेडगेवार जुनाकूच मळ्यांतल्यान कुजिरा चल्ले. तर थोडें आमचें काम हे JSIDC करता आनी एका सायडीन तांचें काम बरेंचशें कंप्लीट जायत आयलां. दुसऱ्या सायडीन जो नालो आसा ते नाल्याचें काम तांणी केलां पूण थोडेंशें उरलां आनी तें जातलें अशें तांणी आमकां हें दिलां, हमी दिलें, गॅरंटी दिलें. इन्फ्रास्ट्रक्चर आमी आमच्या स्कुला पुरतें सांगपाचें जाल्यार आमी 4 जुनाक आमी जवळ जवळ आमचें कंप्लीट जातलें आनी 8 जुनाक आमी सुरू करता. कामाची नेमकी स्थिती पळोवपाक शिक्षण खातें 18-20 जुनाक आनीक एक इन्स्पेक्शन करतले. तेन्नाच्या परिस्थिती प्रमाण निमणो निर्णय जातलो. प्रुडंटा खातीर नवाज शेख. सरकार गरिबां खातीर वावुरता म्हणटा तें फट. BJP गरिबाचो विचार करता म्हूण अध्यक्ष अमित शहाचें वक्तव्य फट. BJPचें गोंयचें काम पळयल्यार सरकार गरिबाच्या पोटार पांय दवरून श्रीमंताक वयर काडूंक सोदता म्हूण GFDOन आरोप केलो. तेरेखोल NGTची ऑर्डर आसतना लोकांची जमीन हॉटेलांक दिवन बाउन्सरांक घालून गोल्फ कोर्साचें काम चल्लां. मोपा विमानतळाची तीच गत म्हूण फादर एरमीत रेबेलो मिडिया कडेन उलयलो. The BJP president is visiting Goa. ताणें म्हणलें बेंगलुरू मिटींग करतना wherever the party is in power, it is working for the uplift of the poor. हातूंत सत ना. तिराकोल गरीब फार्मर्स लोकांची जमीन आनी तांचे थंय प्रोड्यूस जो जाता ते व्हरोन गिरेस्त लिडींग हॉटेल्स हांकां दिता आनी बाउन्सरांक घालून ग्रीन ट्रायब्युनलाचे ऑर्डर आसतना पर्यंत झाडां कापता. हाव कॅन यू कॉल these people for the poor? खूब जाणांनी रिपोर्ट दिले की गोंया एकूच एअरपोर्ट पुरो. हे सगळें सांगलां आसतना लोकांची डेमोक्रेटीक वॉयस एन सोत लिपोवन फोटींगपणान बिल्डरांक प्लीज करपाक जमीन दिता. ह्या सरकाराक दुबळ्यांचो सरकार कसो म्हणूं येता. खासा दर्जाचेर मोदी सरकारान गोंयकारांक फटयले म्हूण GFDOन विशय काडलो. जेन्ना मोदी इलेक्शन कॅम्पेन करपाक लोकसभेक गोंया आयलो ताणें लोकांक व्हडली प्रॉमीस केले की स्पेशल स्टेटस आमकां दितलो म्हूण. आनी आतां तेच सांगतात तांचो सरकार की स्पेशल स्टेटस गोवांक दिवंक जायना. प्रुडंटा खातीर सावयो डायस. आतां घेवया एक विराम.